आज हांव लेपां कोडी करता. हांवें ताका मसालो लायन दवरल्यार लेपो. हांवें ताका मसालो लायला, हळदी पिठो, मिरसांगे पिठो, गरम मसालो आनी मीठ लायला. आतां हांव टोमाटां प्युरी करता. 3 टोमाट घेयले आनी ती कट केले. मिक्सरान घालता. आतां मागीर टोमाटां प्युरी जाली. आतां हांव तेल घालता. आतां पियाज घालता कट केला. दोन मिरसांग घायले आनी तो लांब कट केले. आतां हांव ती टोमाटां प्युरी केलो ती घालता. हांव उदक घालता. हाफ स्पून हळदी पीठ घालता. हाफ स्पून गरम मसाला. हाफ स्पून मिरसांगे पीठ घालता. हाफ स्पून मीठ घालता कित्याक हांवें लेपां लायलो हा मीठ. ते 5 मिनटी धांपून शिजयता. कोडी आतां मगे हरकत येयलो. आतां हांव लेप घालता. आनी इल्लें हाफ कप अशें उदक घालता. धा मिनटां शिजयता. लेपां कोडी जाली.